नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन एक असो मंत्री आसा जो प्रत्येक फावटी विधानां स्पश्टपणान करता, कोणाक बरें दिसूं किंवा वायट दिसूं तें पडून वचूना. तशें तें म्हणजे निलेश काब्राल. आदले पावर मिनिस्टर पूण सद्याचे PWD मिनिस्टर. म्हणजे आतां पावस सुरू जालो की एका मंत्र्याचें परत परत नांव येतलें आनी परत परत याद येतली, तें म्हणजे निलेश काब्राल. देव बरें करूं सर. आतां तुमी पयलींच अनावन्स केला की आपूण पोटोल फ्री रस्ते बिस्ते कांय जावचे ना म्हणून, सद्या तरी पावसा नंतर करता म्हणून. ना तशें न्ही, कितें जालें आमी चालू केलें. तुवें पळोवपाक गेल्यार आफ्टर आय टूक ओवर ऑलमोस्ट मेजर रोड्स प्रॉब्लम्स खंय आशिल्ले, जशे काणकोणा, आमचे चोल्ला घाटार, आमचे सगळे रस्ते, इवन तुजे राया रोड, वी हॅड स्टार्टेड वर्क. आय यूज पावर्स इनहेरिटेड बाय CPW मॅन्युअल आनी एक्सपेंडिचर म्हणजे काय नाही, वर्क ते शॉर्ट टेंडर केलो 7 दिसाचो आनी ऑन ओपनिंग द L1 वॉज गिवन द वर्क ऑर्डर. सबसिक्वेंटली आमी करपाक इट इज इनहेरिटेड पावर बाय द CPW मॅन्युअल. सो आय टूक दॅट इनिशिएटीव आनी काल चालू केलें खुबशे रस्ते कडेन. अनफॉर्च्युनेटली पावस पडपाक लागलो. थोडे कितें जाता, वेन यू स्टार्ट ट्रेनिंग यू टेक अ कॉन्शियस डिसिजन वेदर टू कंटिन्यू नॉट टू कंटिन्यू अकॉर्डिंग द रेन. सो नाव आतां कितें कामां बंद पडले. दॅट इज वाय आय मेड दॅट स्टेटमेंट दॅट आतां कितें जालें, इट वॉज व्हेरी शॉर्ट पिरियड वेर आय कूड टेक ओवर. म्हाका 1.5 म्हयने दाखोवन जावना. सो अंडरस्टँडींग एंड पुटींग प्लॅन ऑफ एक्शन इट इज हॅपन्ड. बट हांवें सांगलां की जावचें अशें ना म्हणून ना, वी आर ट्रायंग आवर बेस्ट म्हटलां. पावसा नंतर करतलो ना ना सपोज उरले आतां पावस पळय पडटरी. आतां पावसा नंतर पावस येयलो ना रे. पावस एक्चुअली येवपाक जाल्यार जुना म्हयन्या 5 तारखेक, पयलींच येयलो पावस. सो सुरू जालो. काम चालू आशिल्लें ते प्रॉब्लेम कितें जालें की यू कॅनॉट डू दॅट वर्क. ओके, खड्ड्यांचेर येता आसतना एक विशय आतां सद्दां आमी बी चलयता तो म्हणजे अटल सेतू विशीं. तुमी सांगलें की डिफॉल्ट लायबिलिटी पिरियड 3 वर्सांचो आसा आनी ताजे नंतर आमी पळयतले म्हणून. सो हाजे म्हणजे 3 वर्सां एक ट्रायल एंड बेसिसूच चलतले, लोकांक खड्ड्यांतल्यानूच वचचें पडटलें. आमी रस्तो ब्रीज बांदूना आनी ब्रीज बांदला GSIDC. टेंडर फ्लोट केले सगळे तेणी आनी डिझायन तेंचो, सगळे तेंचो. सो दे वील हँड इट ओवर टू अस. बट बिफोर हँडिंग ओवर टू वी वील एक्झामिनिंग ऑल दीस इश्यूज. L&T Larsen & Toubro. No, L&T will hand it over to GSIDC. GSIDC will hand it over to PWD for further upkeep because GSIDC does not maintain the road. And here करता तेन्ना we will look into the aspect when before going. So it is up right now. PWD is not connected with Atal Setu. It is connected with GSIDC directly. I have made our statement करता कि if they want our help, they should write to us. We will help them. Not that officially. Unofficially, we have already examined and we are giving the inputs to them. And they have taken IIT for examining the problem in जे धामर घालता तो उरना आनी ताका लागून पोटोल जनरेट जाता. सो दॅट इज वॉट दे हॅव टू डू अँड टेक अ कॉन्शियस कॉल ऑन हाऊ टू गो अबाउट इट. वॉट एवर टेक्निकल सपोर्ट आउट ऑफ दिस नॉट कनेक्टेड टू अस, म्हणजे फ्रॉम द एक्सपर्टीज ऑफ PWD, फ्रॉम देअर ओन एक्सपर्टीज, दे विल गिव्ह देम इनपुट्स. But GSIDC was never meant to do all these roads, everything. PWD करपाचे आशिल्ले. They were more into buildings, they were more into constructions. आतां आसा न्ही, आतां आमी करना तर ब्रीज. सेंट्रल PWD आतां तो टेंडर आमीच फ्लोट केला. जुवारीचो 8 लेन ब्रीज वी आर PWD इज डुईंग इट. सो इट्स नॉट दॅट वी कॅनॉट डू, बट समहाव past governments have taken decision on those basis because maybe PWD was not giving its maximum in performance. I am changing a lot of things. I have told CM that if at me at the helm of affairs, I want to do what is best for Goa and the people of Goa, and I will try to re-examine all what is in future. At past I cannot do it. Past ते आता DLP डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड हॅज टू बी ओवर. आमचे रस्ते आमी करता पळय, आमचे हॉटमिक्स करता तांकां 1 वर्स आसा. आतां ते बूट बेसीस आतां सॉरी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आतां हायवे चालू आहा, DLP चालू आसता ताका. दे आर सपोज टू मेंटेन इट फॉर 3 years and maintenance contract for 5 years. So all this is part of the tendering process. So आमचे रस्ते आतां पळय हांवें आमचे जे आतां 4 लेन 8 लेन जो ब्रीज जाता, 8 लेन ब्रीज प्लस 4 लेन रस्ते जाता, 6 लेन ब्रिजीस जाता पळय, we will also suffer if there is something we have to be accountable. So आता अटल सेतूच्या आपल्याक काय विचार नाका म्हणटा तुमी. हांव विचारूंक ना म्हणना. सी एज पार्ट ऑफ गव्हर्मेंट वी आर अ करेक्टिव्ह फोर्स. आय कॅनॉट पुश द बक ऑन समबडी एल्स. पण आपल्या डिपार्टमेंटाक पडना. करूंक ना तें. म्हज्या डिपार्टमेंटार रस्तो करूंक ना. GSIDCन केला. इट इज नॉट हँडेड ओवर टू PWD नंबर 1. बट आमी अनऑफिशियली तांकां कितें आमचे एक्सपर्टीज ऑलरेडी आय हॅव टोल्ड द मेंबर सेक्रेटरी ऑफ GSIDC टू इनवॉल्व. आय हॅव टोल्ड माय PC एंड एवरीबडी टू हेल्प देम. They have appointed IIT Madras or खंयची तरी IIT. So when they come, I told them if 1 people are required to give inputs, we will give.
हे GSIDC क्रिएट केल्ले मनोहर पर्रीकरान बिकॉज PWD वॉज नॉट डुईंग प्रॉपर जॉब. डू यू थिंक इट इज नॉट नेसेसरी एनी मोर नाव? No, I am not commenting on that. I don't want to. It is a special purpose vehicle for creating infrastructure for the state of Goa. PWD, Kiryala, see, over a period of time, I have realized that PWD has to maintain, as per CPWD manual, we have to maintain our own government buildings on our own. System असलो बात केल्लो आहा की ते मनीस जो दोतोर एग्जाम्पल GMC वो कोण आमचे ऑस्पिसियो वो कितें जशें एग्जाम्पल कितें अजून ऑस्पिसियो GSTDC आमकां दिवं ना बट आम जस्ट मेकिंग एन एग्जाम्पल की तेणी बरोवपाक जाय हांगा त्रास जाता हांगा लीक जाता हांगा हें जाता. इट इज नॉट देयर ड्युटी इज टू एग्जामिन से एड्युकेशन डिपार्टमेंट शाळां भितर हे काम प्रॉब्लम. इट इज आवर ड्युटी JE हैज टू गो टू दॅट बिल्डिंग सी वॉट इज रिक्वायर्ड प्रिपेअर द एस्टिमेट एंड डू द रिपेअर्स. दिस इज द सिस्टम. इट इज नॉट बीन फॉलोड फॉर सो मेनी इयर्स. Almost 15-20 years I have realized that it is not being followed. I was not aware. I have told CM, I told Finance Secretary that this has to go back. Your budget for maintenance of government building has to come to PWD. Accountability has to come to GE and AE and E and down the line and see that the things are improved. पण फाटले एक 7-8 वर्सां GSIDCनीच बिल्डिंगो बांधल्या तातून PWDचं काय रोल नाशिल्लो. दोन गोष्टी GSIDC बिल्डिंग बांदतरी DLP तरी PWD दिता विथ प्लॅन्स फॉर हँडओव्हर करता. तितून भितर आतां म्हज्याच मतदारसंघात फायर स्टेशन बांदलेलें GSIDC बांदलेलें ते हँडओव्हर करूंकूच ना आफ्टर 3 years. आज ती परिस्थिती 3 वर्सां बिल्डिंगाची परिस्थिती पळोवपाची ना. सो आम जस्ट गिवींग एन एग्जाम्पल. ताका हँडओव्हर करून आतां हँडओव्हर करून घेतला. नाव वी वील प्रिपेअर एस्टिमेट. आतां प्रिपेअर एस्टिमेट करपाक ते पर्टिक्युलर फायर स्टेशनाचे डिपार्टमेंटान शूड गीव द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल टू रिमूव टेंडर. मागीर टेंडर काडटरी ते काम करपाक ताका एक्सपेंडिचर सँक्शनान फायर स्टेशनान दिवपाक जाय. गव्हर्मेंट एकूच पयशे एकूच पूण हें घुंवोन ते कामां करपाची गरज ना. म्हणून हांवें CMाक रिक्वेस्ट केला की कंप्लिटेड बिल्डिंग्स वीच आर देअर विथ विच एवर फायर स्टेशन जावं पुलीस स्टेशन जावं क्वॉर्टर्स जावं विल बी मेंटेन बाय PWD in PWD budget head who provide that fund directly to us. So these works are going on. So tomorrow accountability comes on somebody. किती आता तो एस्टिमेट करता आहे पहिला म्हज्याच फायर स्टेशन आता टेंडर जालो. आता टेंडर जावन फायली आता 2 वर्सां जाली घुंवता. आता तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आपण घेना काम कित्याक आता वाडला. ही इज रायट बिकॉज ही इज नॉट गिविंग हीज एक्सटेंशन सर्टिफिकेट. This is all technical गोष्टी streamline. पण तातून GSIDC also they were supposed to be very proactive. That's why they were given. They are building only. They don't do Professionals. maintenance. See, there is a concept of infrastructure development. Once infrastructure is developed, they have to give it to PWD for maintenance. कित्याक दिवन आसतले तांणी? See, कितें आसता PWD तितून भितर इन्वॉल्वमेंट जो आशिल्लो ते रिंगर करताले जातले म्हणटा हांव नको. आय डोंट नो लायक हांव म्हणजे हें दिवना तुमी तें दिवना तेजें हें दिवना तेजें हें दिवना अशें करून तें चालू आसतलें. सो वी हॅव टू फायंड सोल्युशन within the government. It is ultimately this government, GSIDC or PWD or anybody, it is government people's money and we have to be accountable for people's money. So I am going to do that with CM. जे GSIDC बांदता ते आमकां हँडओव्हर बी प्रोसिजर हांव करून घेता. I will sit. We already started working on that lines and we will take over from them for maintenance after DLP, after defect liability period, because in a particular contract तितून भितर करप आनी तेज्या वांगडा ते मेंटेन करप ते तेंचें काम आमी घेवपाक सोदना. सो वी वील डू आतां इंजिनियरींग कॉलेज आमचें पळय आतां हे इंजिनियरींग कॉलेज येतरी काय बरें दिसता. प्रायवेटली मॅनेज कॉलेज आमची इंजिनियरींग कॉलेजची परिस्थिती पळोवपाची ना लज दिसता म्हाका. सो आय थिंक वी ऑल हॅव टू वर्क एज अ टीम अँड गिव बेस्ट फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड. ओके. अनदर थिंग PWDन पावले की एक विशय फाटले 3 वर्सां आमी पळयले पावसकर वर्सीस ढवळीकर वर्सीस पावसकर चलताले. पावसकर वेन ही टूक ओवर ही सेड ढवळीकरांच्या टेन्युअरान खुबशी इलिगलिटीज जाल्ले आपूण ताजो व्हायट पेपर काडून दितलो. ही नेवर डीड दॅट. Now it is up to you. Were there illegalities? Do you think there were illegalities? See, on my own, I will not do. Very clear सांगतो तुका. If somebody brings to my notice, I will examine it. आशिल्ल्यो काय आसूं ना? म्हाका खबर ना न्ही ते करपाक गेला फुडें कामूच डबल टेंडरिंगाचो विशय येताले. एक काम GSIDCक दिता तेच काम PWDक दिता आनी म्हाका कसलच इच्छा ना फाटले काडपाची. म्हाका जर तुवें हाडून दिलें वा तेणें हाडून दिलें ऑन दॅट आय विल डू एन इन्क्वायरी. हांव जर तें घेवन बसलो न्ही म्हाजे फुडलीं 5 वर्सां अशीच वयतले तेच करीत वयतले. म्हाका तें करपाची इच्छा ना. लोकांक दिसता हिंगा डुप्लिकेशन लोकांक खबर आसा न्ही कोण सांगता तें. म्हाका एक बेस्ट प्लेन पेपराचेर वा म्हाका इवन SMS घातलो जाल्यार हांव इन्क्वायरी करपाक येता. पूण हांव जावन तें एन्क्वायरी करप तेजे फाटल्यान लागप हांव करचो ना कित्याक दॅट इज नॉट माय कप ऑफ टी. माय कप ऑफ टी टू सी दॅट इन फ्युचर डज नॉट हॅपन. अशें जावपाक जायना आनी सारकें काम जावपाक जाय. पिपल्स मनी शूड बी अकाउंटेबल.
वॉट अबाउट PWD जॉब्स, परत तेच मिनिस्टराकडे येता. आर यू लायक इतल्या लोकांक सिलेक्ट केले, नंतर एलिगेशन्स आयले, ते सध्या पेंडिंग दवरलेले आसा, नॉट इवन स्क्रॅप्ड. देर इज वन 3-member committee which is It is not in under place. PWD. It is Vigilance Department under CM. So I have spoken to CM that whatever decision the committee gives, whatever, I am for it. If they are saying to take, I will take. If they are not saying to do it again, I will do it. So right now, the CM it is in the court of not CM. It is in the vigilance section, which is not connected to PWD. खूप दीस जाले अशें दिसना तुमकां ते ते म्हाका त्रास election जाता न्ही. लागून. काल आतां स्टेटमेंट म्हाज्या डिपार्टमेंटाची परिस्थिती अशी आहा की म्हजो सी आतां हे फुडल्या म्हयन्यान रिटायर जाता. PC म्हणजे अनेक PC आणि C आणि 2-3 जण आसा ते अनेक 5-6 म्हयन्यान रिटायर जाता. डावन द लायन SE to CE जावपाक जाय. ते सगळे एडॉक बेसीस आहा 12-13 जाण. आनी असो सिस्टम इतलो हांवें इलेक्ट्रिसिटी म्हाका ते घालपाकूच टायम लागलो. आज इलेक्ट्रिसिटीन एटलीस्ट SE रेग्युलर आसा, E रेग्युलर आसा. ते करपाक म्हाका आय वेस्ट एनर्जी इन दॅट ओनली. कित्याक अल्टिमेटली वेन दे रिटायर यू हॅव टू हॅव द बॅक एंड टीम टू टेक फॉरवर्ड न्ही. नाच डिपार्टमेंटान. आनी सकयल्या स्टाफा भितर जेईज ना. 300 पोस्ट म्हणल्यार कितले लोक गोंय देश आहा, इतले लोक ना. मागीर कशें मॅनेज करप, हें करप, ते सद्या बडे आमचे टॅक्निकल स्टाफ करता. बट यू रिक्वायर ऑल दीस पीपल टू हॅव अ प्रॉपर सिस्टम इन प्लेस. सो CMाक सांगलां की तूं जर ते करूं शकना, ते ज्यो गोश्टी आसा टॅक्निकली भायर सरली, इफ इट इज रॉंग इट इज रॉंग, इफ इज रायट इज रायट. फॉर मी टू टेक एनीबडी इज नॉट माय कप ऑफ. वॉट एवर द विजिलन्स डिसायड वी विल एक्ट ऑन दॅट. पण कितले दिसा भितर No, I will have to take on contract. The colonel, I will take on contract to start, because ultimately that nobody can stop me from taking contract, because those posts are sanctioned posts. They are not filled. So I will move the file within I'll wait till the end of this month. Otherwise, I'll move a file for taking people, So- some people, at least 100 people on contract, so that I can work forward. सो ह्या म्हयन्या एंडा म्हणसर सपोजिटली हाजो तुमकां सोक्षमोक्ष लागना जाल्यार तुमी कॉन्ट्रॅक्टाचेर लोक घेतले 100 जाणांचे. हांव CMाक मूव करतलो फायल, की म्हाजे कडेन काम करपाक रिटायर जाता खूब. येता ते 1 ते 1.5 वर्सान खुबशे PWDचे सिनियर रिटायर जाता. सो रिटायर जाता, दॅट वॅक्यूम हॅज टू बी फिल्ड अप. आनी वॅक्यूम हॅज टू बी फिल्ड अप विथ पीपल डावन द लायन टू तांकां प्रोसिजर आमचो करपाक जाय. सो आय विल वर्क ऑन अ मॅटर. सो आतां ही इंटरव्यू सोंपता तुमकां फोन येवपाक स्टार्ट जातले, आपल्याक जॉब दी, आपल्याक जॉब दी. जॉबची आतां CMान केला न्ही. इट इज नाव गोइंग टू बी. पयर ते एक्सटेन्शन दिला फॉर वॉट एवर जॉब्स एडवर्टायजमेंट काडलेलो तो. आतां परतून फ्रेश एडवर्टायजमेंट काडटात. इट इज ऑलरेडी CMान ती कितें तरी कमिटी केल्या न्ही, GPSC वर्जन स्टाफ सिलेक्शन. स्टाफ सिलेक्शन. इट इज डन बाय हांव. सो हे सगळे आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिटी अंडर येतले. तो करतलो न्ही. आपल्याक काय म्हाका काम करपाक जाय. भुरग्याक काडून दी आपल्याक सिलेक्ट करून. भुरग्याक ना, दॅट इज वॉट ही हॅज डिसायडेड. CSC स्टाफ सिलेक्शन कमिटी, त्याचे चेअरमॅनूय केला, त्याचे मेंबरूय केल्या. सो वी विल सी हाऊ इट गोज फॉरवर्ड. दिस इज गोइंग टू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. शुड बी गोइंग. नो सी आय डोंट नो. विल यू इन्सिस्ट काय आपल्याक कटकट ना तुमी करा म्हणटले काय आपल्या हांवें इलेक्शन डिपार्टमेंट इतले लोक पडले, म्हाजे एक इलेक्शन कोणाचें करूं ना. वाय शुड आय गेट स्केड? इट इज अ ओपन प्रोसेस. जे लोक बरे आसा ते जातले. थोड्यांनी इलेक्शन केलें म्हाजेच मतदारसंघान लागल्या. म्हणलें म्हणजे मतदारसंघान हांव मिनिस्टर जावचे पयलीं मतदारसंघान इतले भुरगे लागले. मिलिंद बाब आसतना म्हाका दिसता 20 भुरगे लागले. इतले आमचे कितें कॉलेज आसा, प्लस आमचे भुरगे स्मार्ट आसा, and they are going forward. So what is that for me? Merit will be the criteria. Yes, it's always That merit. at least you have to say. Merit is always a criteria. Merit will be a criteria. People make a lot of allegations. This allegation even today they will make against me. कारण आमदारच स्वतः उलयतना म्हणटा म्हाका जॉब दिवना, म्हाजे मतदारसंघ इतले जॉब जाय आशिल्ले, म्हाका इतले जॉब. म्हणजे मेरिट इज नेवर अ क्रायटेरिया. ना सी कितें आसा, आमदार उलोवपाक, हांवूय आमदार आसतना हांव असलें स्टेटमेंट करूंक ना केन्ना. ना तुमी करूं ना. तूं ते कोण करता पळय, दे डोंट अंडरस्टँड द प्रिटेक्स ऑफ दीस. इट इज ऑन मॅरिट ओनली. लोक मागीर तांकां लागून मागीर लोक मागीर फाटल्यान विचार करता की अशें कशें जाता, इतले कशें जाता. एंड देर आर सम केसीस which happen maybe. I don't know. I don't want to comment on that. Okay, another thing. I'm just talking negative about all those things because first time we are meeting as you as a PWD. 10% सदांच मिनिस्टर PWDचे ताका रिफर करता आसतना 20% म्हणून रिफर करता. ढवळीकाराकूय तशेंच रिफर करी, मागे 20% 30% म्हणून आनी बाकीच्या मिनिस्टरांक हे करी. These allegations, do you think will not come on you? See, as I said, no allegations. I am not the first time minister. माझे last tenure भितर I was minister. The previous, I was chairman. If there are allegations, please show to me. I will be very open. माझे जेन्ना GTDC जेन्ना केले, माझे खूप जणांनी एलिगेशन केले की हांवें गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी विकली म्हणून. आजपासून प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटा कडेन आसा. It was done because the government, I didn't want the GTDC corporation that time to bleed, because I had taken certain decisions as chairman, because out of good conscience
टुडे GTDC इज फंक्शनिंग विथ द सेम मनी. अदरवाइज ते कदंबा भाशेन पैसे दी पगार घालपाक ना म्हणपाचे. So it is functioning. So we had taken certain decisions that time, which some people made allegations and I have sold, but I don't. As of today, also the property is not got to them. I made a tender in such a way that we took a consultant who said only on success would be paid. That also would be paid by the person who has bid for it. So that was first time which has happened. That nobody tells. No, the second, I took UCF upfront concessionary free, which the GDC which says कोट्यांनी पैसे त्यांच्याकडे बोलले. तिसरे, till the plans are approved, till such time the department will run the thing. Only when they break that hotel or build that hotel, that is the time when all plans are approved, they will be handed over the property for 30 years. After 30 years, you would return it back to me after building it. So like this, how in PWD, now what you are saying about allegations of 20% and see, allegations की नहीं तोंड लोकांची धडपड नाही. We are in a democracy. As long as my conscience is clear, I know how to do my system, I will go ahead. एलिगेशन्स की माझ्या मतदारसंघात इतली कामां चालू आसा थंय म्हाका भरपूर कमर्शियल मेवता म्हणटा लोकांचे. शी नो कॉन्ट्रॅक्टर से कॅन से हांव केन्ना कॉन्ट्रॅक्टर हांव गो अहेड. लोकांक मे बी त्रास जाता म्हजें डेव्हलपमेंट करपाक. शी वन्स यू डू यू टू प्लॅन इन डेव्हलप इन सच अ वे दॅट ओवर अ पिरियड ऑफ टायम शुड नॉट हॅव प्रॉब्लम. वी शुड प्लॅन फॉर 30-40 years अहेड. वी शुड डू द डेव्हलपमेंट नाव. एलिगेशन करतले न्ही. PWDन आसा म्हणटा तुमी करप्शन. डू यू हांवें कालूय स्टेटमेंट केला, पयरूय स्टेटमेंट केला. सी ज्यो गोश्टी आसा पळय म्हाजे कडेन हाडपाचे. इफ समबडी फील समबडी इज करप्ट, म्हाका आय मेकिंग एन, हांवें तुका सांगलां न्ही एप करता. खुबश्यो गोश्टी म्हजे करपाच्यो आसा टेक्निकली ड्रिवन. लोकांक येवपाची गरज ना. बट दे हॅव टू स्टँड बाय. बेश्टे एनॉमनस लेटर केलें, बिकॉज एनॉमनस लेटर डज नॉट फॉल इन द सिस्टम ऑफ अकाउंटेबिलिटी. छान म्हणतात धाडटा मागीर तो ट्रेसूच जायना. असले हांव एंटरटेन करचो ना. If you are really for the state, if you are really for your country, you please make complaints, allegations, whoever. I will stand by my statement as of today that I will inquire totally into it and find a logical end. सस्पेंड करतलो म्हटल्यार तुम्ही फायंड. सस्पेंड म्हटलं कितें सी समबडी हेज मेड अ एलिगेशन. आतां काम करता तेन्ना पयर ते PWDचे 2 JE आणि A सस्पेंड जाले. दॅट इज डिफरंट इशू. दॅट इज एज द वर्क. आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड शी वी हॅव ऑलरेडी टर्मिनेटेड म्हणजे ब्लॅकलिस्टेड 3 कॉन्ट्रॅक्टर्स अँड आय हॅव टोल्ड माय पीपल, माय इंजिनियर्स, म्हणजे to do blacklisting you have to follow the proper procedure. Tell the people, serve the notices, put proper files. I will blacklist contractors. That is it. And if PWD engineers don't, आता काल म्हाका एक कंप्लेन आयली कॉन्ट्रॅक्टर तूं आमचीच उलयता म्हणटा, आमची बिलां करना म्हणटा तुजे जे. हांवें म्हाका सांग. हांवें ते मॅसेज धाडली ते ही सांगलें तो जर बिलां करना ताका पयलीं म्हणल्यार कितें करपाचें हांव करता आनी फुडें मागीर घरा धाडपाचें म्हणल्यार म्हाका खबर आहा कशें करपाचें तें. So we have to work. See, contractor has to earn. No, contractor's word is only that he has to earn. So ताका ते 10% कमिशन एज पर CPWD मॅन्युअल मेळपाकूच जाय वॉट एवर वर्क ही डज. सो तितू भितर जर करप्शन तूं म्हणटा तितू भितर जर 50% जे काम जर करप्शनाक गेलें 50% तर काम कशें जातलें. आसा करप्शन काय ना करप्शन. हांव तेजेर उलोवंक शकना कित्याक आय हॅव जस्ट टेकन ओवर. करप्शन आसा नासा जाल्यार तुजे सारके लोकांनी जर म्हाका विथ प्रूफ अँड स्टँड बाय द स्टेटमेंट. तुम्ही मिनिस्टरूय आशिल्ले ऑफ डिफरंट डिपार्टमेंट रिप्रेझेंटेटिव्ह. तुम्ही PWD कडे एक्सपिरियन्स आसा तुमचो. सो इलेक्ट्रिसिटी आशिल्लो 3 वर्सां. माझे करप्शन कितें एलिगेशन म्हाका दाखयचें. No, not on you. I'm asking you PWD. No, I can't make a statement on some allegations, and I have no intentions of going into that. I'm talking about forward looking. See, if I go into that, हांव थंयच उरतलो. म्हाका जर तुवें हाडून दिलें करप्शन I will investigate. But at least now there is a strong message कि if someone is found taking money, action जाता. Yes, 100%. तुमकां मेसेज धाडून प्रॉपर कंप्लेन करपा जाय. I stand by your complaint. I stand by you. फिक्टिशियस कंप्लेन करपा जाय ना. प्रॉपर कंप्लेन कर. आय विल डू. इलेक्शन हांवें केल्लें टॅपिंग केल्लें लोकांनी. आय टेक एक्शन. फायन कितली म्हणल्यार. आय डोंट कम आउट टू प्रेस. इट डज नॉट सूट मी. लोक इलेशें केलें, इलेशें गटर करता जाल्यार इनोव्हेशन करता. हांवें म्हाज्या मतदारसंघ इतली कामां चालू केल्लीं आसा. हांवें केन्ना इनोव्हेशन करूं. आय डोंट लायक दॅट. इलेक्ट्रिसिटी आय हॅव रिकवर्ड लॉट ऑफ मनी फ्रॉम पीपल. Somebody told me indirectly also I made inspections because that is theft to the government property and we have made bills properly. Not that it's not there. 100% झालंय म्हणना. It may be now सुनील बाब करतलो. So PWD also have various ideas to take PWD forward. As I told, उदकाचो तूं विचारतलो आतांच सांगता तुका. उदकाचो विशय जो आसा गोंयांत जर 24 वरां उदक आमी दिवंक शकना then I should not sit here as a PWD minister. But right now I am making a statement that at least 3-4 hours, 5 hours in a day we should give people and then gradually improve the system for 24 hours. That is I have done. CM has to support me financially or allow me to take finance from required sources where I can tap. आता कितें जालां खंय जाता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेन्ना देखून हांवें केल्लें 1,500-2,000 कोटीचे एस्टिमेट केल्ले and there was fund which was coming at a nominal rate of 8%. See, if you spend that infrastructure money of today,
the cable rate, this rate, all is going ahead. आता पुढच्या भितर ऑलरेडी 15% 20% रॉ मटेरियल कॉस्ट वाढला. इफ वी हॅड गॉन ऑन ऑलरेडी टेंडर्स लोन घेतलो वी वुड हॅव सेव्ड द कॉस्ट. आता पुढे करता न्ही. सो देयर आर वेज ऑफ आता डुइंग केन्ना वर्क. जातले तुम्ही सांगले करतलो 24 वरां. उदक हय ना सी आय हॅव कितें जाता पळय रोखडे कन्सल्टंट अपॉइंट केले कबरालान कन्सल्टंट अपॉइंट केले म्हणटले. सो आय हॅव टोल्ड पीपल माय डिपार्टमेंट यू गिव युअर रिपोर्ट विच दे आर गोइंग टू गिव मी ऑन फर्स्ट वीक ऑफ जून ऑन हाव दे फोरसी यू ऑल आर वर्किंग फॉर लास्ट 30 years 25 years 35 years. तुम्ही कॉन्सल्टंट रिपोर्ट दिया उदकाचो प्रॉब्लम कितें करपाक जाय 24 वरां उदक कित्याक दिवपाक जाय. पयर हांव एक बिल्डिंगाच्या लॉबी भितर गेल्लो दे हॅड इन्वायटेड फंक्शन. आय टोल्ड देम तुम्ही म्हणलें बिल्डिंगा पीपल यू सेल बिल्डिंग्स बिकॉज पीपल्स व्ह्यूज आर रिक्वायर्ड. वेदर PWD कॅन गिव दॅट वॉटर टू देम. हॅव यू एवरी टायम एक्झामिन बिफोर डुईंग दॅट. मागीर तेच लोक म्हणे बॉम्ब मारता वयर रावता. अरे आमचो GLR सकल आसता आमचो ग्रावंड वयर उदकूच पावना. सो दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब कडेन तशें आसा. खूब कडेन अशें आतां उदक तशें मेळना लोकांक. सो वी हॅव टू वर्क एज अ टीम एंड आय एश्युअर यू दॅट वी विल वर्क टेक्निकली सारको. तुम्ही डेडलाईन घालना फुडें डेडलायन घालतलोच न्ही. की अमक्या एटलिस्ट ह्या 5 वर्सान जेन्ना आपूण नेक्स्ट इलेक्शन येतले तेन्ना 24 वरां लोकांक उदक आसतलें. स्टील आय अंडरस्टँड द सब्जेक्ट. आय विल नॉट मेक एनी स्टेटमेंट म्हाज्या हितू भितर. तुवें जाल्लें म्हणून आय कॅनॉट मेक अ स्टेटमेंट. आय हॅव टू अंडरस्टँड. सो जून फर्स्ट वीक ऑफ जून दे आर सपोज टू गिव मी कॉन्सन्ट्रेटेड रिपोर्ट ऑफ ऑल वॉटर हाव वॉट. Then I will work and then after that maybe in another month or two if you ask me I'll tell you everything. ओके अनदर इश्यू जो लिनियर प्रोजेक्ट्स तुमचे यू आर डिफेंडिंग गव्हर्मेंट डेट टायम. आता सुप्रीम कोर्टान सांगलें की यू शूड नॉट गो एड विथ इट एंड हॅव आस्क्ड टू अगेन डू द थिंग्स. अशें कितें आसा न्ही म्हाका जेन्ना सुप्रीम कोर्टान डिसिजन घेतलें आय मेड अनदर स्टेटमेंट म्हाका कितल्योच मेसेजीस येयले म्हाजे ट्रोल जाले. सी वी हॅव टू बी रियलिस्टीक इन लायफ. म्हाजे फंडा व्हेरी क्लियर. लोकांक म्हजो स्वभाव मे बी कोणाक आवडना आसतलें NGO बिनजीओ. सी वेन यू से इलेक्ट्रिसिटी दिवपाक जाय गोवोरमेंटान 24 वरां पळय इलेक्ट्रिसिटी आमी हांगा तयार करना आमी भायल्यान हाडूंक पडटा. आमकां 2 ग्रीड आसा. एक ग्रीड आमकां मॅक्झिमम येता ते ऑलरेडी टावर घातले ऑलरेडी मॅक्झिमम मानतात. दुसरे सायडीन व्हेरी इट इज ऑलरेडी कमींग. तितू भितर जर ग्रीड जर एनहेन्स जाता जाल्यार वॉट इज द प्रॉब्लम. सो लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा हांवें पोतून स्टेटमेंट करता 110 kV आनी 220 kV लायन ऑलरेडी देंवताली. आमी वॉलंटरी सांगलें की आमी 110 काट्टान थंय घालपाचें. थंय तांकां प्रॉब्लम जालो. आतां सुप्रीम कोर्टान कितें दिलां करनाका म्हणून ना. आतां दोनूय लायनी काड म्हणल्या पूण कशें काड म्हणल्यार दोनूय लायनी आमकांय प्रॉब्लम नाशिल्लो. तेणी कितें केलां की पयलींच्यान कोलवाल्ल्याच्यान जी लायन येता स्टेशन येता पळय ती पयली 400 kV हांगा एक्सटेंड कर म्हणला. थंय सबस्टेशन कर म्हणला धारबंदरा. आनी थंयच्यान मागीर सावथ गोवा स्टेबिलायज कर म्हणला. मागीर ती डिसमेंटल कर म्हणला आनी मागीर ती लायन कर म्हणला. सो आय हॅव नो प्रॉब्लम. म्हजो स्टेटमेंट तसोच आशिल्लो. म्हाका ते NGO म्हणटाले आमी जिखले कितें जिखले कांय जिखूंक ना. जी गोश्ट आसा ती सारकी आसा ती जाल्या. वी वे ऑल्सो मेकिंग स्टेटमेंट बट वी कुड नॉट रिमूव 220 kV लायन बिफोर बिकॉज वी डिडंट हॅव इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ 400 kV एट शेल्डे सबस्टेशन कमिंग देर ऑर द न्यू सबस्टेशन. सो नाव प्रॉपर्ली इट इज डन इट्स गुड नो प्रॉब्लम. नाव 220 काडपा लायला 110 काडपा लायला वी विल रिमूव इट बट प्रोवायडेड दॅट सावथ गोवा शुड नॉट सफर. डू यू स्टील मिस बीइंग अ पॉवर मिनिस्टर? No, see, what happens when you work and when you know, now PWD also I would love to work. I have promised the people of Goa over a period of time we will not be able to complain of potholes in Goa. I will work on that system. Provided Honorable CM supports me financially. I am very, very open. And he will support me. I have to work. I am accountable to people of Goa. Potholes bhi कितें आसपाक जाय. Road should be good in Goa. Every road should be good. आता कितें आहा illegality वाडल्या आनी घरां कंपाउंड वॉल बांदला ते जर पेवर आसना तो रस्तो हांव करूंक शकना. सो लोकांनी सॅक्रिफायस करून भितर घेवपाक जाय पेवर आसपाक जाय. कित्याक टुडे दॅट टेक्नॉलॉजी where more manpower is required is gone. आता with systems in coming in place you require to drive into technology. दुर्गा येदो असो भितर घेयना आनी रस्तो कर म्हणटा कशें जातलें. सो इट विल बी wherever we can do good roads. If suppose somebody complains about this road problem, I will tell him it cannot be done. You break this compound, take it inside, we'll do it. Okay, the current government seems to be more talking about temples, religion. There have been controversies की देवळां बांदपाची. Development has taken a back. It is not a priority. Do you agree with that? की पयलीं वेगळें आशिल्लें आतां ह्या गव्हर्मेंटान आमी पळयलें फक्त देवळां बांदपाचेर कंट्रोवर्सी. दुसऱ्या वटेन कोण म्हणटा सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब काय परशुराम गोंयचो साहेब. Do you agree and what is your reaction to all this? See,
हांवें तुवें टामणार आनी ते तुजे काबार जावना तूं दुसरो क्वेश्चन मारला हांव तेंय ना, सांगता ना हांव तेंय okay. सांगता तुका सी एलिगेशन्स कॅन बी मेड बट एज फार एज इज डेव्हलपमेंट रेल्वेचेर हांव आय स्टूड बाय माय स्टेटमेंट सी यू कांट एक्सपेक्ट ऑर यू रिमूव द रेल्वे लायन stop the railway line. You have a railway line built 100 years, more than 100 years, which has got no animal access, has got no animal underpasses. It is coming to the forest. People आता पयली leopard हांगा example सांगता तुका अशें थंय कितले मरता आसतले वायल्ड लायफ सो इन दॅट न्यू लायन दे हॅड proposed all these underpasses, overpasses for animals and would have gone on the existing 7.5 meters away maximum track येता पळय right now also it is disturbed 7.5 मिटराचे सायडीन आणि 2 ट्रेन आप वयर वचपा हाव विल द कंट्री प्रोग्रेस वीच कंट्री हॅज सिंगल ट्रेन डेव्हलप कंट्री एक सायडीन रावपाचें आहा ती येता काय कितें मागीर ती सुट्टली खंयचें स्वतंत्र आसा टायम इज वेरी मच एक दुसरें तिसरो रस्तो आनी अनमोड आमी येताच आनी अनमोडांतल्या तुवें पळयलां कशें जाता तो डेंजरस सारकें कव सो तो जर फोलेन केलो कितें त्रास जाता डेव्हलप कंट्रीज डोंट हॅव दीस भायर वचून ते सांगता म्हणून हें केलें दे हॅव नॉट डिसायड नेचर टू डू ऑल दीस सो आय एम व्हेरी फर्म इफ इट इज अ डेव्हलपमेंट जर जाय and that development has to be done. I think somewhere down the line we have to see, we have to take care and do it once and for all, and then okay maintain it that way. This is what I feel. आता हांगा तुवें म्हणलें issue now again coming to 3 linear projects issue ते just not कोर्स NGOs न्ही जाल्यार इवन सुप्रीम कोर्टाचे सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटी हॅज सेड दॅट सो सी सेंट्रल कमिटी दोन्ही पास केले न्ही रोड दिलो कर म्हणून सांगलें इट इज रिक्वायर्ड आनी तमनान लायनूय पास केली वॉट दे सेड अबाउट अ ट्रॅक इट इज कितें इकॉनॉमिकली नॉट वायबल कितें तरी पॅसेंजर आनी कितें तरी सांगलां एंड दे हॅव नॉट स्क्रॅप इट दे वॉट रेल्वेज हॅड डन दे हॅड डन पीस मील फॉरेस्ट EC क्लिअरन्सीस सुप्रीम कोर्ट हॅज डोंट डू इट टुगेदर दॅट इज द डायरेक्शन गिवन माय सेल्फ गिव इट अगेन म्हटलं ते हॅव कॅन्सल वॉट दे हॅड डन पीस मील इट इज नॉट दॅट हॅव कॅन्सल दॅट as far as electricity and as far as road or PWD at Damnar, it was done together for that full stretch. That's why it went ahead. So now they will do, and that is let Supreme Court decide. so all 3 linear projects will come. See, it is for the futuristic state जातले अशें government. म्हणटात. It is required. Whether I am there or not, that is required. Electricity जर तुका जर 24 वरां जाय लायट जाय properly, you require power to come inside. To कोलाचो thermal power. See, 90% of the thermal of the electricity what we consume is thermal power. You don't want thermal power, somebody else is burning coal, you should have electricity inside. आम्ही 50% सबसिडी केली फॉर सोलर कोणे घेतले किती लोकांनी घेतले लोक उलोवपाक जाता सी आय एम एगेन्स्ट कोल बस आय डोंट वॉन्ट कोल ते म्हजे जे कॉन्सेप्ट ते लोकांच्या पोतून म्हजें स्टेटमेंट पळय इन्क्रीज ऑफ कोल विल नॉट हॅपन एज लॉंग एज आय एम देर बट वॉट इज गोईंग ऑन टू स्टॉप ऑल्सो कॅनॉट बी डन ओवर अ पिरियड ऑफ टाइम इट मे बी ओवर अ पिरियड डाय डाउन बाय इट्स ओन सेल्फ but increase of coal till I am there at helm of affairs as environment as whatever I can do I will always oppose increase of coal in MPT that I have decided and there will be no coal stacking here in Goa खंय तरी रेल्वे वॅगनी कडेन पयर फाटी खंय तरी वॅगन भरपाक खालो ते वॉर जालो की कोल हब केलो आनी कितें सो दारबंदरा ते करताले कोल हब करता सी आय कॅन एश्योर यू नो कोल हब्स इन गोवा no more increase in MPT restrictions as far as I can do whatever I can do in my territory I will see it not happen. Okay, back to this question. दुसरे क्वेश्चन विचारले About lot of discussion around religion, about those issues which have nothing to do there are with two God. things as part when I make a statement I have to make a statement on behalf of the government and as an individual. See, I feel that we should focus more on getting things done for the people of Goa आणि लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय आज अनएम्प्लॉयमेंट जें आसा आमी इंडस्ट्री हें तें करपाक जाय देवळां बांदपाक जाय ना बांदपाक जाय it is a decision what honorable CM is taken maybe he is right maybe he is wrong but he feels his ways are like that but I feel then what has happened centuries back you can't overturn that time education levels were not there people were not we don't have mobiles we didn't have what were we that time our ancestors today we have grown much ahead ultimately it is a human development index which has to be focused on I feel and this type of things which are coming maybe he feels that it is important it is for him to decide how to go he just made a statement there is no action taken but when it comes we will comment on it 20 CR दवरला ऑलरेडी मग ते दवरले म्हणजे आता दवरले म्हणजे तसे पैसे खूप झाले माझ्या मतदारसंघात आम्ही माझे मनोहरभाई पर्रीकर असताना म्युन्सिपालिटीक आम्ही 20 CR दवरलेले रिहॅबिलिटेशन करपाक गाडी आजपासून माझे ते रिहॅबिलिटेशन अजून जायना कशें कितें हा रिहॅबिलिटेशन गाडी म्हणजे कितें जालें पयलीं बिझनस जेन्ना करताले दुकानां म्हणजे लेटी मशीन्स वेल्डिंग मशीन घरां भितरूच करताले लोक न्ही आतां लोकांक सायडीन आवाज येता म्हणटा सो दॅट टायम 20 CR म्हाका पॅकेज दवरली कितलीं वर्सां 8 वर्सां पयलीं 9 वर्सां पयलीं टू रिहॅबिलिटेट गॅरेजीस आउटसायड इन टू अ कॉमन एरिया अजून ते म्हजें जावना रिहॅबिलिटेशन
So temple reconstruction will So not how, I happen. don't want to comment. I don't say it's honorable CM, so it is for him to decide and take it forward. See, it is whether it is temple or church or this, what has happened in the past. See, sentiments count for everybody. Sentiments counts for whichever religion. Each one has its own fundamental rights or is protect his own religions as they feel. But I think it is not above human development index. Is it happening one faith another versus another faith right now in Goa? No, it is not a faith. See, it is not a question of faith or no faith. It is a question of priorities. So it is for the पण government. सध्या तशी जाताचे दिसता म्हाका तुमकां. दिसना आजपासून गोंयांत तशें आजून पासून ना तशें उरचें गोंय आमचें आमी सगळे एक आसा एंड वी शूड ऑल वर्क इन दॅट डायरेक्शन वे वी स्टे टुगेदर एंड वर्क फॉर टेकिंग आवर नेक्स्ट जनरेशन फॉरवर्ड. गोंय आमचें बरें उरपाक जाय, हें गोंय आमकां आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ओके हो आतां प्रश्न विचारता कारण हाजे इलेक्शनान फर्स्ट टायम आमी मेळटा. आमी पयले तुमचें वोटींग हें आसा म्हणजे 2012 14,000 मतां, ताच्या उपरांत 12,000 मतां, आतां 9,000 मतां. 10,000 9,900 9,970 9,970. Okay. This is like Nilesh Cabral is going away from people's mind, heart in Kurcharam. God knows, I don't know. I still was sitting with you. I don't know. I've been doing all research, trying to understand what I did wrong. I'm asking people. If people had told me don't contest, I would not have contested. But as far as my individual level is connected, I am connected to people. I am accessible to people. People can call me. I have given my number to entire Goa actually. If you go to see, माझे constituency can call me. So what are the reasons? म्हाका खबर ना. Initially at that 2 महिन्याक I was trying to understand what was. आता सोडून दिला. आता काम करपाचेर फोकस करता. माझ्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंटाचो इंडेक्स जो आसा आमी करीत आसा आनी करतलो. सम ऑफ द प्रोजेक्ट स्टार्टेड बाय मी बिकॉज ऑफ कोविड कुड नॉट बी कंप्लीटेड. हॉस्पिटल आमचे एक्सटेन्शन ऑफ भवन, बस स्टँड, लॉट ऑफ प्रोजेक्ट्स आय स्टार्टेड बट कुड नॉट बी कंप्लीटेड. आता सीएमाच्या फाटल्यान लागून कितें डायरेक्टली कनेक्टेड म्हाजे कडेन ना ते. इट इज एज पार्ट ऑफ ऑनरेबल सीएम्स प्रोग्रेटिव्ह टू गिव्ह फायनान्स. आय विल फोकस एंड आय विल सी दॅट इज कंप्लीटेड. दॅट इज द फर्स्ट फोकस. इफ थोड्या मतां कमी पडली, सी अल्टिमेटली लीड जी आशिल्ली इट इज नॉट बिकॉज लीड मतां तुवें सारकें दाखयलें म्हाका. थोडे लीड कमी जालें म्हणटा. तुवें सांगलें तें सारकें 14, 12 आतां 10 म्हणजे 4,000 मतां देंवली. लीड म्हजी आसताली की थोडे स्प्लीट तो लीड 9,000, 8,000, 9,000 जाताली. आतां 672 जाली लीड. सो वोटींग जावपाक जाय नासलें कमी. आतां सगळे म्हाज्या वांगडा सगळे आमचेच म्हणटा ते. तुमचेच फ्रेंड थोडे तुमच्या अगेन्स्ट आशिल्ले हू वर व्हेरी क्लोज टू यू. सी इंडिव्हिज्युअलिस्टीक वेन यू हॅव इंडिव्हिज्युअल सेंटिमेंट्स काउंटेड. ते फ्रेंड म्हणटा पळय ते माझे फ्रेंड खूब जे आसा. आख्खो मतदारसंघ म्हजो फ्रेंड. बट आय फील दॅट डेव्हलपमेंट सी कुडचड्या मतदारसंघ गार्बेज हांव काडटा इतली वर्सां जाली काडटा. आय एम स्टील आतां गार्बेज प्लांट चालू करता. आय वेंट आउट ऑफ द वे. सी इफ समबडी सॅक्रिफायस देज हावजीस आनी कुड्डी सारके गांव आतां बुडटा पळय हेतू आनी उदक जर सेलॉलॉजी उदक सगळ्याक दिता. सो एक गार्बेज प्लांट विथ लेटस्ट टेक्नॉलॉजीज बाकीची गार्बेज कित्याक घेवप न्ही. सो यू शूड हॅव अ ब्रॉड कॉन्सेप्ट एंड यू कॅन वाव बाय स्टँड बाय इट. केलो न्ही प्लांट. ते लोक म्हजे ऑब्जेक्शन काडटले गार्बेज भायली गार्बेज. अरे भायली खंयची गोंयची भायली गार्बेज हाडटा. आमचे सरावंडिंगाच्या एरियाची गार्बेज आमी हाडटा कुडचड्यार आनी आय विल टेक द ओनर्स ऑफ सीइंग दॅट इट इज ट्रीटेड वेल. आमची गार्बेज ट्रीट जातली आमची भायली जातली. वॉट इज द प्रॉब्लम. सो अशें करून ते फ्रेंड जे म्हणटा पळय यार दे ककून मायंडेड. ककुना भितर ते हें जाता पळय ते तसले फ्रेंड जाल्ले म्हणजे थोडे गेले बरें जालें. यू शूड हॅव ओपन फ्रेंड ऑफ मायंड. यू लॉस्ट फ्रेंड्स ड्युरिंग दिस इलेक्शन. See, everybody knows who I have lost and what is. It is not a secret which I have to share. फ्रेंड्स म्हटल्यार प्लुरल एकट्याचें नांव घेतलें. फ्रेंड्स म्हणजे फ्रेंड्स खूब जाण ना ना आय डोंट थिंक सो. कितें जाता पळय सी अल्टिमेटली म्हाजो मातसो स्वभाव स्ट्रेट फॉरवर्ड. फ्रेंडशिपा भितर जेन्ना म्हाजें उलोवप तुजें उलोवप आसता पळय इफ यू आर कन्सिडर इक्वल फ्रेंड्स. इफ यू से समथींग टू मी आय शूड नॉट बॉदर. आय शूड से टू यू शूड नॉट बॉदर. तूं जर ते घेवन बसलो जाल्यार दॅट इज नॉट कॉल्ड फ्रेंडशीप. आय बिलीव म्हजें चुकता तुजें चुकता आमचें चुकता आमी एकमेकाक बसून काबार करपाक जाय आशिल्लें. पूण ते दोरे मनीस तुजे फ्रेंड्स म्हणटा पळय पयस गेले म्हणटा पळय ताका तयार केल्ले हांवेंच. ते कुडचड्यार सांगतले तुका लोक कोणे तयार जाले आनी ते कशे जाले ते फ्रॉम स्क्रॅच टू वॉट दे आर टुडे. इट्स पार्ट ऑफ लायफ. न्यू फ्रेंड्स वील कम. 27 पुरून हो ट्रेंड पळयत जाल्यार भंय दिसता तुमकां. सी म्हाका पळय तुका आतां सांगता आय एम अ सोशल वर्कर. आय वूड लायक टू वर्क फॉर द पीपल. पुढच्या इलेक्शनाची 10,000 मतां पडले पळय ती समाजातले सगळे सेक्टरांतली पडली आनी तितूंत गरीब लोकांची चड पडली. आय फील जे कॉमन पीपल हू आर अटॅच टू मी हू आर डेप्टेड टू मी. सी तूं पळोवपाक गेल्यार म्हजें आय डोंट गीव मनी फॉर माय इलेक्शन. हांवें डोर टू डोर हे पाटी फूल डोर टू डोर केलें. कित्याक कितें जालें हें जाल्लें की मिटींग घेवंक शकना.
कोणा मिटींग घेवंक शकना कोरोना व्हायरस सो आय टूक अ स्ट्रॅटेजी फर्स्ट ओनली मागीर कोरोना कमी जाला आय डिडंट वॉन्ट टू स्टे इन अ स्ट्रॅटेजी सो वेन आय स्टार्टेड माय कॅम्पेनिंग आय सेड आय विल गो टू एवरी हावज होल्ड आनी तूं जर पळोवपाक गेल्यार आय हॅड नेवर स्पेंड मनी people is to come voluntary म्हाका वेलकम करून करताले why they changed is a question mark maybe sometimes people don't there are 2-3 reasons one is a development project जे आशिल्ले maybe I could not complete it second there's a सदांच हें आसलें की थर्ड टायम कोण जिखून येना सो पॉझिटिव्ह मायंडेड पीपल हू वॉन्टेड टू वोट अशें अरे आतां कितें फायदो तो येवचोच ना अशें करून ताणें वोट मारला सो 2-3 थिंग्स आर देर वन इज फायनान्शियल फॅक्टर विच आय डोंट स्पेंड म्हाजे ओपोनंट जो हू केम नेक्स्ट टू मी has spent a lot of money on the election, have paid people for the election. Everybody knows about it. I have not done that. So maybe that is one factor. And there may be more factors also. आता किती आता ते घेऊन बसलो जावचें ना काम करपाचें आमचे कुडचडे मतदारसंघ आमी लोक जे रावता तुका सांगतले आमकां कांयच इशू ना उदकाचो ना लायटीचो कांयच इशू ना रस्ते बरे आसा आतां आमी सिवरेज चालू केल्ले आसा सो डेव्हलपमेंट एज अ होलिस्टीक फॉर कुडचडे आय एम टेकिंग फॉरवर्ड एंड विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM आय थिंक वी वील एबल टू कंप्लीट 2027 लोकांनी जर सांगलें म्हाका रावनाका म्हण म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना इट इज नॉट ही खुर्ची म्हजीच न्ही कोणाचीच खुर्ची बट आय एम वर्किंग आय फील दॅट इफ आय वर्क पीपल शूड ब्रिंग मी अगेन दॅट्स वॉट माय फिलिंग इज इफ आय एम नॉट वर्किंग एंड पीपल फील दॅट यू शुड सेंड मी होम बट आय विल नेवर कॉन्टेस्ट अगेन दॅट आय कॅन सो आय विल बी आउट ऑफ पॉलिटिक्स I can assure you. Once if I will you be lose, you will party. be out of politics. Once I lose electoral politics, I will be out of electoral policies. Party, I may be there with party. Party, I will support, work for party. That is a different matter. But electoral policy, I will be out. Today, BJP has given me this. I cannot go against BJP. And as I am open to you, I am open in the party also. Within the circle, if I find, because I am also part of the core team of BJP, if something comes and discussion, I express myself. I don't get scared. Why should I get scared? I don't have any skeletons with me. So you are frank, she said. No, not frank. I will express myself. No, whether they are right or wrong, they can correct me. But I will express myself. So I have expressed myself, and I will express myself. I am not bothered. Okay. Ultimately, people of Goa, it is for I believe that the people of Goa is of prime importance, not individual thoughts. Even when I do work in my constituency, whatever, see, there are 10 different views, like garbage plant also. But ultimately, I felt that we require a good plant with technology. नाल्या कितलेच प्लांट बांदलेले पळय मरे मडगांव पळय मरे कितें जालें तें ससडो कसो तयार जालो मडगांव पळय मरे प्लांट कितें चलता तो अशें गोंयांत कितले प्लांट खबर आसा तुमी स्टोरी करपाक जाय फंक्शन खंय जाता तें सो टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप प्लांट आनी टॅक्नॉलॉजी इम्प्रुवायज प्लांट जरी तर ते स्मॉल कॅपॅसिटी करूं शकना आय मेड इट बिगर कॅपॅसिटी 100 टन्स कॅपॅसिटी आनी टेकिंग अदर पीपल गार्बेज And you feel that काकोरेच्या लोकांनी आणि कुडचडेच्या लोकांनी should accept garbage from other parts also. नॉट एक्सेप्ट गार्बेज सी अल्टिमेटली आमची गार्बेज ट्रीट जाता बारीक प्लांट गेल्यार दॅट रिजल्ट इज झिरो सो इफ यू टेक अ बिगर क्वांटम ऑफ गार्बेज इन आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी आज पळय ते प्लांटा भितर थंय येदो व्हडलो डीग आसलो हांवें काडलो परतून डीग जालो आतां फुडें आनीक एक वर्सा भितर तो डीग करता आनी भितर यू वील नॉट फायंड ऑल्सो गार्बेज देर दीस इज माय थिंग आमची आनी बाकीची गार्बेज जी आतां पळय तेकाय कसो हाव टू फायंड अ सोल्युशन टू दॅट गार्बेज ऑल्सो वील डू वॉट इज द प्रॉब्लम Okay, last question, because you are one of the MLAs who are less than 50 years of age. I'll be 50 now. Going to I look 60. no more. मधीच कितें जाल्लें म्हण there was some insert outshirt controversy. इन्शर्ट असो पोट वाडला तो इन्शर्ट केलो म्हाका बिकॉज ऑफ माय स्टमक म्हणजे एटलीस्ट आय विल फील लिटल when you put your shirt tuck it in you can see your belly and that is why you can become little health conscious outside करता तूं belly वाटता ती कळना so that is one of the reasons लोकांनी नोट केल्ले ते खूब जाण लोक म्हणटा हांव जाणटो जालो म्हण पावलो आतां तो बरो ना जातलो तो मरतलो म्हाका एन्जिओप्लास्टी जाली आय हॅव गॉट डायबिटीज सो लोक म्हणपा लागले सो दॅट इज वाय आय हॅव टू कंट्रोल दीस ऑल्सो नो सो दॅट इज वाय आय डू इट why I'm asking this is less than 50 is because CM जावपाची स्वप्न आसा सी म्हाजें स्वप्न मिनिस्टर जावपाचें ना फाल्यां म्हाका सीएमान सांगलें तूं मिनिस्टर नाका तूं हांव वयतलो ओन्ली यू शूड टेल मी वॉट इज द रिजन म्हाका आय एम इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह माय कॉन्स्टिट्युएन्सी पीपल इलेक्ट मी माय प्रायोरिटी इज कॉन्स्टिट्युएन्सी then now because I'm minister I am for Goa and if time gives me CM आणि कितें सी that is all ना मदीं नांवां येता तेन्ना तुमचें नांव बाउन्स जाता म्हणून खूब फावटी हांव तें सांगता हेर से हे से ते से जातलें कॉन्ट्रोवर्सी मदीं जाल्ली तेन्ना आतां कोण नांव दोन कोण झगडटाले तेन्ना बरें मरे PWD पोर्टफोलियो काडपी कितले लोक झगडना म्हाका PWD पोर्टफोलियो दिलो हांवें मागनासतनाच कित्याक दिलो ते रिजन्स आय डोंट नो आय एम नॉट इंट्रस्टेड टू नो ऑल्सो
सो आय विल वर्क विथ दॅट पोर्टफोलिओ. आता फाल्यां जर ज्यो गोश्टी तूं म्हणटा पळय ते जावपाच्यो जातल्यो, म्हाका काय प्रॉब्लम ना. मागीर गिवन अ रिस्पॉन्सिबिलिटी बाय CM PMूय जावं शकता तशें कितें जाता. तूं CMाचें कितें उलयता. सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हॅव टू बी गिवन, इट हॅज टू बी पार्ट ऑफ द सिस्टम. इफ इट इज डेस्टिन्ड, इफ आय हॅव टू बिकम, आय विल बिकम. बट I don't want to climb chairs and pulling somebody down. I will never do that. I believe in doing work with everybody, and maybe माझा स्वभाव मातसो स्ट्रेट फॉरवर्ड. Some people don't like. But in my constituency, some people तशें जाता. ह्यो गोश्टी जातात. पूण what happens if I tell Frank, I at least stay and म्हाजें तें टेन्शन आसना. बाबा हेका फोट मार, I can face him face to face. So जे म्हजें नशिबान आसा तें जातलें. CM खंय म्हाका फाल्यां PWD मिनिस्टरान काडला, I am not bothered. Nobody can remove an MLA. People will remove an MLA. So I am indebted to the people of Kuchera for electing me as representative, and I will work for the people of Kuchera. As Minister of the Goa, I will work for the state. हांवें पयलें इलेक्शन तूं पळय मरे. पयलीं जे मिनिस्टर आसताले आपणाचे मतदारसंघाचीच करताले. तूं पळय मरे हिस्ट्री कार्डान पळय मरे. आय हॅव टेकन पॅन गोवा अँड ट्राय टू डू लॉट ऑफ इम्प्रुवमेंट इन गोवा एंटायर सेक्टर. सेम आय बिलीव इन एज अ मिनिस्टर ऑफ PWD. आय हॅव डेड 24. म्हाज्या उदकाचो प्रॉब्लम हांव वचून विचार स्टडी कर. आय एज अ MLA वर्कड इन दॅट कॉन्स्टिट्युन्सी. म्हज्या उदकाचे खंयच प्रॉब्लम ना. उदकाचे खंय आसा तेंय काम चालू आसा. कुडचड्यार उदका प्रॉब्लेम कांयच ना. खंय आसा थंय घराची 2-3 कडेन इश्यू जाले. हांवें टँक बांदल्यो. उदक जे नॉर्मली येतालें पळय सिस्टमा भितर वॉट जातालें की उदक येतालें मागीर चडव लागतालो आनी उदका ती पायपां लायतालीं. हांवें तें बंद केलें. हांवें डायरेक्ट पायप वयर टँकीन वयले आनी उलटे गेले. सो एवरीबडी इज गेटिंग हॅपी. नाल्यार टेल एंड जातालें. टेल एंड म्हणल्यार कितें, उदक जे पंपींग जातालें पळय तो प्रेशर सकयल वापरता वयर वचनासलें. सो हांवें प्रेशर डायरेक्ट वयर वयलो आनी वयल्यान सगळ्यांक आतां उदक दिता. सो एवरीबडी इज हॅपी. सो आय डू इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी, आय डू वर्क. हांगा ते 1-2-3 कडेन उरल्या, आय विल डू इट. बट ओवरऑल म्हजे मतदारसंघान neither there is a power issue unless the main power goes. There is no water issue. Somewhere here and there मे महिन्यान जाताच. As PWD minister, I am going to improvise it. So रस्ते बरे आसा. Infrastructure I have started which is not completed. So I feel I should work more for people of Kuchera. As MLA, I am ready to work for it. देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर. ते म्हणटा की सध्या तरी आपूण सांगूं शकना, पूण पावसा नंतर सगळे खड्डे आपूण पुरोवन काडटलो. सध्या काम चालू आसा. जालें जाल्यार बरें आसा. पावस बेगीन आयलो म्हणून काम थोडे वेळ अडकून उरलें. दुसरें उदका बाबतींत ते म्हणटा की 24 hours उदक दिवपाची मोख चल्ल्या आनी रियलिस्टिकली दितले. डेडलायन तुमी काय सांगिना केन्ना ते सध्या तरी डेडलायन ना. आनी अंडरस्टँड न्ही बेश्टो डेडलायन दिवन थोडे म्हणटा असो तेजे हांव कमेंट करूंक शकना. पूण 24 hours हांव करूंक शकना. सध्या तरी हांव टॅक्निकल मनीस. आय अंडरस्टँड. आनी टुडे तूं जर म्हाका 2 वर्सांनी इतलो हांव करूंक शकना. till I get full information, correct information. There are two parts: source of water and distribution. Source of water is given to PWD by WRT. We put the plants आणि आम्ही उदक पिवपाचें करता. सो सोर्स ऑफ वॉटर सगळी गोष्टी जे पर्यंत हांव स्टडी करना हांव तुका डेडलायन दिवंक शकना. जुनाच्या फर्स्ट विकान तांकां रिपोर्ट मेळटलो आनी प्रिलिमिनरी रिपोर्ट मेळटलो. मागीर फुडें तेजे खुबशी गोश्टी चालू उरतल्यो. बट येस, आय इंटेंड टू गिव 24 hours ओवर अ पिरियड ऑफ 5 years. फॉर द पिरियड ऑफ 5 years जावं एक तरी डेडलायन मेळ्ळी. ओवर अ पिरियड ऑफ 5 years. आय इंटेंड टू म्हटल्यार इंटेन्शन वर्क टुवर्ड्स दॅट. ओके. आणि PWDची ज्यो नोकरी होल्डर आसा ते विजिलन्साचे कमिटीचो जे निकाल आसतलो तो आपल्याक मान्य आसतलो आनी ताजे उपरांतूच फुडल्यो गजाल जातल्यो. आनी चडूच वेळ जाला जाल्यार तुमी जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टाचेर मनीस घेतले. घेवंक पडटलें न्ही. सी अल्टिमेटली विजिलन्स हांवें CMाक 2दा सांगलां की जी इन्क्वायरी आतां बेगीन करची. CMान सांगलां आपूण तांकां सांगता. इट शूड बी अ फेर इन्क्वायरी. सो दॅट इट मे टेक सम टायम. आय डोंट नो. But ultimately, I should not suffer. So, taking people on contract, nobody can stop me. PWD manual allows me to take on work charge on contract. I will take. Okay. Ultimately, we have to work. Now, तूं म्हाका सांगता डेडलायन दी म्हणटा रस्त्याचे. हांवें वचून एक खड्डो पुरोवपाचो. हांव सगळे गोंयान भोंवपाचें. सो आय रिक्वायर मॅन पॉवर. सो अल्टिमेटली आय विल टेक इट. आय विल वेट फॉर सम टायम. आय विल डू दिस टू डू. ओके. देव बरें करूं सर. हे आशिल्ले निलेश काब्राल अगेन. आनी तुमी पळयतात ही इंटरव्यू ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX Goa and production partners are Prasad Deshpande, mentor.goaviolin.com. Keep watching us. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook and Twitter. Hi, I am Kaushal Palekar. Hi, I am Ketan Golatkar. Hanuman Neglur. Rahul Desai, Neeraj Bandekar, Prasad Deshpande. Hi, I am Rupesh Samant. I am associated with Goa News Hub. Goa News Hub. Goa News Hub. Follow us on Twitter, Facebook and Instagram.
Like us share us, and subscribe us. Download our app from Google Play Store. For latest news updates. Visit www.goanewshub.com. Keep watching us.